मुखेल वोळ, तुझ्या आवय आनी बापायक मान दी. नियाळाक आदार. संवसारांत आमी जायते तरेच्यो पदव्यो पळयता. जेन्ना एक शाळेंत गुरू कितेंय आपल्या भुरग्याक सांगता तें तांणी पाळुकूच जाय, नातोर ती नापास जावंक शकतात. कोर्टांत जेन्ना एक जुईज वो आदवोगाद कितें सांगता तें आमी आयकनात जाल्यार घडये आमची न्हीद करून आमी बोनकोणींत पडूंक शकता. जेन्ना एक दोतोर कितें सांगता तें आमी आयकनात जाल्यार घडये आमचो जीव सोंपूंक शकता. ह्या संवसारांत दुसऱ्यांक मान रेस्पेद दिवन चलतात तेन्ना आमचें जिवीत सुबामपणान भरता. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत देव आपल्या मोगान पुराळ संवसारांत जीव प्राण रोचता आनी दर एक रोचतली ताची रोचना ताचें उतर आयकतात. जोरी पयलो मनीस आदांव देवाचें उतर वो आज्ञा आयकूंक चुकलो जाल्यार दर काळार आपल्या सेवका वरवीं देव उलयता, कित्याक ते संपूर्णायेन ताचें आयकतात आनी मनशाचें तारण करूंक वावुरता. आखरेक देव आपल्या पुता वरवीं आपले रोचणे लागीं उलयता आनी तांकां मोगाची आज्ञा दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. शुभ वर्तमानांत जेजूक हुस्को आसलो शिसांचो, कित्याक फारिजेव आनी धर्मशास्त्री मनशाचें जिवीत न्हय कायदे तांकां चड मोलाचे आसले. तांकां भायलो हुस्को आसलो जाल्यार जेजूक तांच्या आत्म्याचो हुस्को आसलो. म्हजो थाराव, दिसपट्टी देवाचें उतर वाचून नियाळून तें आयकून जिवितांत पाळूंक वावुरतलें.